प्रेस कॉन्फरन्स जी सुडाचो ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन 2041 आसा. पयलें म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 2007 ते 2012 मदीं जेन्ना गोंयांत काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो तेन्ना 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन शेतकऱ्यांची कल्टिवेटेड फिल्ड्स पॅडी फिल्ड्स ही एक्वायर केली. भलत्याच प्रोजेक्टाच्या नांवांनी एक ट्रक टर्मिनस म्हणून आयलो, एक प्रगती मैदान टायप आयले. हे सगळे प्रोजेक्ट आतां दे हॅव नॉट सीन द लायट ऑफ द डे आनी 10 वर्सां जावन गेल्ली हांव. सो एक म्हाका दिसता तेन्ना कोणाच्या तरी मनान आशिल्लें एक ग्रेट लँड स्कॅम, ग्रॅब स्कॅम हाजी एक रचना जाल्ली लँड ग्रॅब स्कॅमाची. हो लँड ग्रॅब हो this is a land grab from the farmers. So farmers of Fatarda were being dispossessed. Their lands were being grabbed. The lands which were then cultivated by them were sought to be grabbed by somebody. After which I got elected. And हांव इलेक्ट जावन 1 इंच ह्या जमनीचो आमी दुरुपयोग करूंक ना. तितलेंच न्ही, ह्यो एक्वायर्ड जमनी ज्यो आसात थंय आतां लोक परतीत आनी लोकांनी शेती सुरवात केल्ली आहा. आनी ही शेती हांव सपोर्ट करता. आतां गेले 17-18 वर्सां जाल्ली आहा. एक इलेक्शन हांव पडना ताजे पयलीं. सो तेन्नाय बी आमी ही शेती चालूच दवरलेली आनी आतांय ती चालूच आहा. आतां हो कोण तरी आयलो, कोण रे तो, ही कंपनी जी सुडान तांकां अपॉयंट केली आनी तो एकलो कोण तरी तो कोण तो नांव ताजें कितें आहा मरे महेश वागदारे. तो म्हणटा कितें हें लॉंग टर्म प्लॅनिंग खंय, हें कसलें मोड्याचें लॉंग टर्म प्लॅनिंग म्हाका कळना. आनी तूं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांक विचारनासतना आनी लोक प्रतिनिधींक विचारनासतना कसलें लॉंग टर्म प्लॅनिंग करता? खंय आयला तूं? हो भायलो खंयच्यान तरी आयला हांगाची आमच्यो जमनी खावपाक. आनी कितें आसली ही जमनी केन्ना खाल्ल्यो तेन्ना एक जोडी आशिल्ली, जोडी मडगांवची आनी फातोर्डेची. बरोबर चलताले ते, पार्टी दुसऱ्यो आहल्यो पूण सगळें बरें चलतालें ते. ती जोडी परती आयल्या आनी ही रॅकेटां परती आयल्या. हांव तांकां सांगूंक सोदतां हे एजन्सीक, सरकाराक, जी सुडाक आनी हे जोडयेक 1 इंच शेतकऱ्याच्या जमनीक हात लावंक मेळचो ना. हांव जितो आहा म्हणसर. दिगंबर गांधीचे प्लॅन जे आहा, दिगंबर गांधीचो मॉडल म्हणटा तो मोतीडोंगर मॉडल, तो मडगांवांत आमी पळयिल्लो आहा. आनी आमचो मॉडल म्हणटा तो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. आमी लोकांक विचारतात आनी लोकांक जाय तें करतात. आज आमचो मॉडेलान फातोर्डा खंय पावला तें तुमी पळया आनी मडगांव खंय पावला तें पळया. रियल इस्टेट बिल्डर जांकां घेवन ती मिटींग घेतल्या पळय बिहायंड क्लोज डोर्स, त्या बिल्डराक विचारात फातोर्डा चड खपतात फ्लॅट काय मडगांव चड खपता, रेट फातोर्डा चड मेळटा काय मडगांव रेट चड मेळटा, तांकांच विचारा बिल्डर. सो म्हाका दिसता एक मास्टर प्लॅनाच्या नांवान एक व्हडली कॉन्स्पिरसी, एक कारस्थान रचयना. शेतकऱ्यांची जमनी ज्यो ग्रॅब केल्ल्यो ऑफिशियली बाय लँड एक्विजिशन त्यो आतां काडून कोणाक तरी दिवपाक हें हो मास्टर प्लॅन केल्लो आहा. नाजाल्यार एक प्रश्न आहा, हातूंत ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा प्लॅनाची? प्लॅन करतना ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा? आय वॉज मायसेल्फ नॉट इन्वायटेड and I am an elected representative and I am going to raise this in the legislative assembly. So हे प्लॅन कोणाचे? हे दिगंबराचे प्लॅन. दिगंबराचे प्लॅन म्हणटा कितें? ती स्वप्नां, ती काय जावपाची न्ही. ती फक्त ताका आनी जो तो देव म्हणटा पळय तो आपूण उलयता म्हणून ताका त्या देवाक खबर आहा केन्ना जातली. एक ताचें स्वप्न तूं सांग म्हाका, दाखय जें कितें जालां तें. एक आनाफोन सोडलेलें आनी ते आनाफोन म्हणटा तें आतां वंडर ऑफ द वर्ल्ड करचें पडलें. ताजमहाल बी कसो जाता तसो आनाफोन करचो पडलो. तें सोडून कितें जालां ताजें? एक तुमकां कितें सांगना, इतलें तुमी प्रेस कॉन्फरन्साक घेतल्या आतां कितें जालां तें दाखयलें ताणें.
कित्याक जायना ते? कित्याक तूं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेना. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक सांगूंक जाय कितें तें. सो पयलो हो ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणटा तो there is a clear lack of inclusivity and there is lack of transparency, and this is the hallmark of the Madgaon MLA's model. तो करता ते दारां बंद करून प्रेसाक आपयनासतना बिल्डरांक घेवन थोडेच तितल्याच लोकांक घेवन आपले फॅक्शन आहा ताका घेवप दुसऱ्यांक भायर दवरप हें सगळें अशें करून दाखयलो ताणें म्हळ्यार काम करपाची ही शैली ताची आनी दॅट इज द हॉलमार्क ऑफ हिज working style. Second, this is an anti-farmer master plan. शेतकऱ्याच्या विरोधात ours is a rural urban constituency. Ours may be a municipality, but it is not a municipality which is completely कितें म्हणटाली आमची just building आसपाची city न्ही ती. It is a rural urban constituency. हें एक जालें. दुसरें म्हणटालें जे प्रोजेक्ट्स त्या टायमार दिगंबरान हाडिल्ले. फॉर एग्जाम्पल द प्रोजेक्ट ऑफ ट्रक टर्मिनस. इट इज नो लॉंगर फिजिबल. ट्रक टर्मिनस म्हणटा प्रोजेक्ट थंय जावंक शकना. आनी ट्रक टर्मिनस आतां संजीवनीच्या जमनीर जावपाचो आहा. फोंड्या फर्मागुडये सगळ्या कडेन ट्रक टर्मिनस जाल्ले आहा. आनी आमी तो कसोच हांगा जावंक दिना. वी डोंट वॉन्ट प्रॉस्टिट्यूशन एट द एंट्रन्स ऑफ द सिटी. ते ताका पता येता ताका एस्थेटिक्साचो मातसो पसून भान ना ताजें. पळय म्हणटा जाल्यार मडगांव पळय मरे कितें जालां तें पळयल्यार डिप्रेशनान वता मनीस. सो शेतीची जमीन आहा हॅज टू बी मेंटेन फॉर पॉस्टेरिटी. सेकंड, वॉट इज द कनेक्शन बिटवीन दीस मास्टर प्लॅन एंड द ओडीपी? अरे ओडीपी फायनलायज जावपाचोच आहा मरे. ओडीपी इज द रियल थिंग दॅट वर्क्स. हे जाग्यार कितले बांदूंक मेळटले कितें बांदूंक मेळटलें ताजेर एक सर्वे जाता. सो म्हाका दिसता ओडीपी चालू आसतना हो प्लॅन डिक्लेअर करप ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणून म्हळ्यार हाची कांय तालमेलूच ना. मंत्री सेम आहा. विश्वजीत राणेच मंत्री. टावन प्लॅनिंगाचो मंत्री विश्वजीत राणे. अर्बन डेव्हलपमेंट विश्वजीत राणे. जी सुडा म्हणून ती ताज्या अंडर जाता. हाव कॅन दे कम अप विथ अ मास्टर प्लॅन व्हेन देयर इज अ ओडीपी बीन फायनलायज्ड देयर? द ओडीपी एंड द मास्टर प्लॅन शुड जेल विथ इच अदर. So for me, I feel this is a eyewash, and it is not a genuine developmental effort. Why eyewash? Because only select few people have been taken into consideration, and this is not following the process that is prescribed in the Urban and Regional Developmental Plan Formulation and Implementation Guidelines prepared by the Ministry of Housing and Urban Affairs. एक मिनिस्ट्री ऑफ हाऊसिंग एंड अर्बन अफेर्सान एक गायडलायन्स केल्या ताका म्हणटात अर्बन एंड रिजनल डेव्हलपमेंटल प्लॅन्स फॉर्म्युलेशन एंड इम्प्लिमेंटेशन गायडलायन्स. दॅट दीस इज नॉट इन किपींग विथ दॅट. सेकंड म्हणटा ती एक सर्वे करपाक जाय. आज कोणाक कितें जाय तें एक खंयचो तरी भायलो कन्सल्टंट येता आनी म्हणटा हांगा हें जावचें म्हणून. तें तशें जायना. देर हॅज टू बी समथींग कॉल्ड द नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट. नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट म्हळ्यार कितें? खरी गरज आहा ताजेर तुमी विश्लेशण केलां, चॅक केलां की खरें जाय हें काय नाका तें. तुमकां खबर आसतलें मडगांवां बस स्टँड येवपाचो आहलो. बस स्टँडार 5 स्टार हॉटेल आहलें. बस स्टँडार डिस्नी वर्ल्ड आहलें. बस स्टँडार हें आशिल्लें तें आशिल्लें. लास्टाक बस स्टँड कितें आहा? गोठो कसो आहा. लज दिसता आमकां ही. आनी हो केल्लो कोणें? हे देवाचेर पुंजान केल्लो. आनी हो देवाचो मनीस आतां हाणें प्लॅन केलो इतल्यो जमनी आपल्यान हडप केल्यो तेन्ना शेतकऱ्या कडच्यान. आतां त्यो आपल्या मनशांक दितलो. आपूण रिटायर जावपाचो आहा तेन्ना आनी मागीर आपूण आपलो सुशेगाद आपूण जगतलो आनी आपले उरिल्ले दीस काडटलो असो प्लॅन आसतलो हाजो. म्हाका हो प्लॅन दिसता हाजो. हो मास्टर प्लॅन हो रिटायर जावपाचो मार्गदर्शक मंडळान वचपाचो. सो दीस इज क्लियरली मडगांवान आमी पळयतात तो फातोर्डा मॉडेल वर्सीस मोतीनगर मॉडेल. हो मॉडेलाचें हें हाजेर आमी हें करुया, डिबेट करुया. ताका कापाजार आहा जाल्यार येवन सांग लोलयां मैदानाचेर. लोक घेवन येवन सांगता मोतीनगरा वयले हाडले वता आमी आमचे हाडटा. पळोवया कितले आहात तो. ते ओगे वचून ती अक्षता वांटूंक वता. ते पयलीं आरएसएसान म्हाका सांगना, आमकां सांगूंकूच नाशिल्लें म्हणून. हे ओगे वतात आपूण घुसतात भितर रामाच्या नांवान अक्षता वांटतात. आनी खंय वता? मडगांव वचपाक तोंड ना. फातोर्डा वता कोणा कोणाच्या घरान
आमकां भिवपाक आमी भिना जाल्यार जाता पूण एक तो जो इंटरफियरन्स करता जें कितें बरें जाता तें बंद करपाक तें ताका हांवें एकदां वॉर्निंग दिल्ली आहा तुमचे कडच्यान ते पार्किंगाचेर ते पार्किंग घेताले ते दोळे फुट्टाले तेजे की आपले पयलीं जावंक जाय आनी मागीर तुमचें जावंक जाय तें आमचें ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपा आयलें आनी ताजें नांव ना म्हणून कंप्लीट जावपा आयलें ताजें जर नांव घाल्लें ते पार्टयेर ते थंयच कुसताले जस्ट लायक दॅट बस स्टँड जस्ट लायक ऑल द अदर थिंग्स सो कितेंय जर करता म्हजो पयलो डिमांड असो आहा की देट इज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव रिइवॅल्युएशन of this master plan. I am going to raise this in the assembly also, and it should involve all stakeholders. Stakeholders means farmers, citizens, elected representatives, councillors, MLAs. आणि प्लॅनिंग प्रोसेस म्हणटा ट्रान्सपेरंट आसपाक जाय हें आमी करूंक सोदता ते घाल व्हडलो नोटीस बोर्डाचेर येवनी लोकांक आनी सांगूनी आणि प्रेझेंटेशन पब्लिक प्रेझेंटेशन करूंक जाय दारां बंद करून 5 स्टार हॉटेलांनी न्ही लोहिया मैदानाचेर कर लोकांक आपोवन कर आसा जाल्यार काबार आणि हो कसलोय प्लॅन जो आहा तो इक्विटेबल इन्क्लुसिव्ह सस्टेनेबल जावपाक जाय अँड दीस शूड रिफ्लेक्ट द नीड्स अँड एस्पिरेशन्स ऑफ द पीपल लोकांक जे कितें जाय ते प्लॅनान दिश्टी पडूंक जाय उगीच हाडून कसलो जादू करप ना हो खंयच्यान तरी मुंबयचो प्लॅन बरो केला अरे बरो केला कोणाक केला तुवें खाल्ली जमनी तांच्यो शेतकऱ्यांच्यो त्यो खावन आतां फुडें तुमचे कडेन पयशे आहा म्युन्सिपालिटी कडेन सॅलरी घालपाक पयशे ना म्युन्सिपालिटी जाल्यार थंय हें बँकरप्ट रेव्हेन्यू कलेक्शन आहा कोण करतलो तें बांदतलो कोण तुवें प्लॅनान व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो केल्यो अर्बन ट्रान्सपोर्ट केला आय वेलकम द अर्बन ट्रान्सपोर्ट टीम प्रेझेंटेशन जें केलां पूण पयशे कोण करतलो तातूंत कोण सिटी बसीस घालपाक कोण करतलो कळ्ळें तुका न्ही सो एक कॉम्प्रिहेन्सीव पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन प्लॅन म्हणटा तो सिटीक जाय म्हाकाय दिसता की लोक जे बाजारांत वतात आपल्यो गाडयो घेवन वचूंक जायना आपल्यो मोटरसायकली घेवन वचूंक जायना जाता जाल्यार पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन घेवन वचूंक जाय पूण ताका एक प्लॅन जाय ताजे पयशे कोण पडटलो खंयची एजन्सी पयशे पडटली हें सगळें देर शूड बी अ क्लियर डिस्कशन एंड स्ट्रॅटेजी हें उगें अशें लिखून तूं करता आनी ह्या दिसांनी हांवूय प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन फाल्यां कितें म्हणटा गिल्यान थंय बरयता ऑल फोकस ऑन मडगांव आनी फातोर्डा एमएलए नॉट इवन इनवायटेड आतां खंयच्या तोंडान तो कन्सल्टंट हांगा येतलो कोण वाघधारे कोण तो वाघधारे म्हणटा ताका आतां आमी कसले वाघ ते ताका खबर ना खंयच्या तोंडान तो हांगा येतलो तो नकळो सो हे हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की फ्युचर प्लॅनिंग म्हणटा तें ह्या हांच्या हातान आमी दिवंक ना लोकांक लोक प्रतिनिधी आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना लॉंग टर्म प्लॅनिंगाचें उलोवप म्हणटा तें हे वाघधारेचें चलपाचें ना हें फातोर्डान तरी चलपाचें ना हो जो प्लॅन दिगंबरान केला तो च्या पाणी समोसा खालो आनी प्लॅन गेलो इतल्योच खबऱ्यो कांय जावपाचें ना ताजें आमच्या फातोर्डान तरी एक इंच चालचो ना लोकांक विचारले शिवाय कांयच चलचें ना आमचें लोकांक विचारात कॉन्फिडन्सान घेयात लोकांक जाय जाल्यारूच हें चलतलें नाजाल्यार कांयच चलचें ना आनी ताजेर दे वील हॅव टू फेस द रॉथ ऑफ द पीपल थँक्यू एनी क्वेश्चन्स तुम्ही जो आता डिमांड केला हय रिव्हॅल्युएशन inclusivity so I think Digambar Kamath had already replied to your demand where there is another this is not for public and this is for who how Digambar is concerned about Fatarda who is your Fatarda in Fatarda we don't respect Digambar we spite him because he comes from that category of politicians who are liars and who use God to propagate their lies. That everybody may lie, there is a white lie, there is a quick lie, there are so many types of lies. But this liar is of a category that he uses God to justify his lie. So we don't like him. So ह्या लोकांक दाखोवपाक तूं तुज्या मडगांवा कर मरे आनी तो मोदी दोंगरा तूं बांद व्हडली सिटी कितें रे नवी सिटी आतां ती मोदी दोंगरा तें तूं थंय कर हांगा न्ही हांगा आमी आहा मरे आमी जिते आहा आमी न्हिदूंक ना आमी मार्गदर्शक मंडळांत पडपाचे जाग्यार ना
हांवें म्हज्या चलयेचे बॅनर मारूंक ना प्रेसिडेंट ऑफ कसलो तरी क्लब म्हणून तसो रेडी करूंक ना हांवें कोणाक आमचे लोक आहा लोक निवडून घेतले हांगा फातोर्डा कोण येता कोण म्हणून येता तो कोण सोयरी आहा तांकां मेळपाक येता आनी खंयची ती जोडी लोकांची शेतकऱ्यांची जमनी खाल्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जालें कितले जॉब लागले आनी पोरच्यो खावपाक आयला जमन्यो खंय आयला लोकां खातीर न्ही जाल्यार कोणा खातीर हांव ना तातूंत हांव लोकप्रतिनिधी मरे आनी काम करपी लोकप्रतिनिधी तांचे न्ही फटींग न्ही देवाच्या नांवान फटींगपणां करपी लोकप्रतिनिधी न्ही हांव आमी क्लियर सांगपी आमकां हें जाय हें करता आमी पर्रीकारा बरोबर गेले सांगलें आमी नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन बाबू नायकाच्या टायमा वयल्यान चलताली काम सुरवात जावन आतां एंड जावपाक आयलें 300 कोटीचें काम जालें जावना रस्ते आसले 4 मिटराचे रस्ते हांव आमदार जालो तेन्ना आतां जाले 15 मिटराचे जालें जावना लोकांनी वचून पळोवचें मरे ते ओगीच प्लॅन केले भितर जेवले ते बिल्डरांक विचार आपयले तांकां फातोर्डा चड बरें खपता काय थंय बरें खपता ते सांगता तुका उत्तर कितें ते बिल्डर येता ताजे बरोबर आसतले पार्टनर कोण जाणा कितें हांचेर म्हाका उलोवपाचें ना बट द पॉयंट इज लायक दीस आपयता लॉ वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीजांक आपोवनाका दीज आर वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीज जमीन आनी जमीन लोकांची हडप करप आनी ताचेर पब्लीक प्रोजेक्ट म्हणून सांगून पीपीपी करप हें कितें दिस इज अ ग्रेट लँड ग्रॅब स्कॅम मरे नथींग डिफरंट दॅन दीस मागीर सांग उत्तर आनी कितें ताचें उत्तर काय ना उत्तर हे म्हजें आतां ताका सांग वचून की आसा जाल्यार यो म्हणून डिबेटीक आनी फातोर्डा इज नॉट वेलकम टेल हिम दीस एंड we will come to Margaon and teach them our model of development by consent. राम राज्य म्हणजे पळय ती वेलफेअर स्टेट म्हणजे कितें सगळ्यांनी कल्याण जावपाचें राम राज्य ते सांद मारली देवळात आनी देवूळ निवळ केलें म्हणून राम राज्य जायना राम राज्य जाता लोकांक सगळे समाजाक सगळे धर्माच्या लोकांक एक करप तांकां विचारप आनी तांकां जाय तें करप तांकां जाय तें करप तुका जाय तें न्ही आनी कन्सल्टंटाक जाय तें न्ही तें राम राज्य येवंक जाय तें आतां करून आमी मडगांवां हाडटा एक दीस राम राज्य मास्टर प्लॅनाच्या नांवान लँड स्कॅम करपाचें अशें हा ना लँड ग्रॅब स्कॅम केला ताणी आतां मास्टर प्लॅनाच्या नांवान जें तें कोणाक दिवंक जाय आशिल्लें पयलीं प्लॅन केल्लो तें आतां ते एक्चुअलायज करूंक सोदतात म्हळ्यार तें संपन्न जाता हो प्लॅन केन्ना काडिल्लो हांव आमदार जावचे पयलींचो तो प्लॅन आतां ते सारको फायनलायज करतात म्हळ्यार कितें तूं ताजो बरोबर आहा तर हें करतलो म्हूण तें तुका दी बरें मेंटेनन्स म्युन्सिपालिटी करपाक म्युन्सिपालिटी कडेन पयशे आहा सपोज जी चोडान बांदलें सपोज जीएसआयटीसीन बांदलें म्युन्सिपालिटी मेंटेन करतली पीडीए मेंटेन करतली हो तो हें नुस्त्या मार्केट आमी केल्लें ताची स्थिती कितें आहा तुमी वतात नुस्तें खावपाक काय ना घेवपाक काय ना पळय मरे तें म्हाका काल एक हें सांगतालें आरे तें पळय मरे तूं कसलो आमदार काय म्हज्या नांवान गाडी मारता हांवें बाबा हांव ना तातूंत आतां पूण आतां काडटलो हांव हें एक्झामीन हें नुस्त्या मार्केटाचेंच काडटलो बिकॉज इट इज सिम्पटोमॅटीक वीथ वॉट एल्स गोवा आनी गोंयकारांची आमकां जाय शीत कडी म्हणून आनी नुस्तें आमकां नाका श्रीखंड पुरी म्हणून तें आमचो स्लोगन न्ही तो सो ताजे खातीर तें नुस्तें तरी बरे भशेन हें केलें आनी तें कांय जायना म्हणजे पयशे ना टू मेंटेन दॅट सो कसलो प्लॅन करता तूं व्हडले प्लॅनिंग आयडिया दाखयता पूण सी फ्रंट रिवर फ्रंट कसलो रिवर फ्रंट खंय आहा रिवर जाला व्हाळ पडटा खारपार पावतकच व्हाळ बसूना तो हे स्ट्रीम जाले आसतली हा व्हाळ बंद तरी बरो आसता ती आमची साल नदी आतां आनी हे सांगता रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट कोणतो रिवर कसली रिवर ती काय ते सिवेज ती सिवेज फ्रंट डेव्हलपमेंट हा What would be the reason for not inviting Vijay Sardesai for this presentation? Because I am a person who speaks my mind. I am not a Gansapul of Digambar Kamath. And I was not a Gansapul then and certainly not now. After his true colors have been exposed of lying in the name of God. So माझ्या कानान घालूंक मेळना कानान घालूंक मेळटा तांकां आपयलें आसतलें
मास्टर प्लॅन करा, हांव म्हणटा तूं कंप्लीट रिवॅल्युएशन करा, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेया मरे. पळय हे मनीस म्हज्या मनान आयिल्ले पयलीं, हांवें तांकां दाखयलें हें म्हणजे म्हाका जाय. कितें जाय? शेतकऱ्यांक शेतां पसून जी आतां आसा ताजो प्रोडक्ट तो मार्केटान येवंक जाय, थंय मार्केट तांकां लागीं दिवंक जाय. स्थानीक मनशाक एपलां विकपाक न्ही, तांबडी भाजी विकपाक, ओ भेंडो विकपाक, जो रोयला थंय ताका मार्केट मेळूंक जाय. बरें, ट्रान्सपोर्टेशन जें आहा पळय, ट्रान्सपोर्टेशन सामकें गरजेचें. रस्ते व्हडले केले, गाडयो हाडून लोक रस्त्यार पार्क करता, हें जावंक जायना. ताका ताळो पडपाक जाय आनी पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन बरें निवळ, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स हाडून लोकांक इजिली वचून मेळूंक जाय. हें पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन तें तांणी घेतलां. आय वेलकम इट. सो आय एम नॉट कंडेमिंग द होल प्लॅन, बट द मेथड ऑफ formulating a plan without taking people into confidence, this is what I'm taking objection to. मडगांवच्या न्यू मार्केटान वचून फोटो बिटो मारले ताणें, तुमी बी हाडले तेजे पेपरान. कितें जालें आतां तेजें? ते न्यू मार्केटाचो प्लॅन हे मास्टर प्लॅनान रिफ्लेक्ट जाता दिसना म्हाका. ओके, हाडून दाखयता एक कितें इव्हेंट करता. आतां इव्हेंट रोखडे लागले तांकां, बुलबुल बी तसले. हांगा भुरग्यांचे बसी हें ना, मेंटेनन्स ना म्हणून भुरग्यांचे बसी लवंडात थंय आनी हे बुलबुल करतात. सगळीं रॅकेटां पयशे खावपाची. इव्हेंट म्हणल्यार पयशे खावपाची रॅकेटां, आनी तातूंत हो इनवॉल्व जाला आतां हे जाणटेपणान. दोळे फुटकेपणाचें दुयेंस जें मडगांवान आयलां. मडगांवान दिगंबरान आमचें पार्किंग प्रोजेक्ट बंद करपाक खूब ट्राय केलो. आतां हांवें आयकलां की बोड्ड्या फुटसाल ग्रावंड जाला, ताजो टेंडर जाला, ताजी वर्क ऑर्डर मेळ्ळ्या. काम सुरवात जावचे पयलीं ताणें कोण तरी कोण चलीक जेई कोण केला न्ही, ते जेईचे काडचे पडटले सगळें बायोडेटा. ते खंय सांगता हे फॉर्मेलिटी जावंक ना, ते कशें तरी ते बंद उडोवंक सोदता. दिगंबरान आतां एक डिपार्टमेंट नवो सुरवात केला बंद करपाचें दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सायडीन. हाका हें घुसतलें. आनी त्या हें केल्ले फुटसाल ग्रावंड म्हणटा तो म्हजे खातीर न्ही, हांव वचून खेळचो ना थंय. थंयचे स्थानीक लोक खेळटले, लोकांक जाय तो. थंयचे कावन्सिलरान डिमांड केला तो. असलें जर तो करूंक लागलो जाल्यार त्या लोकांक घराकडे धाडचे पडटले. मागीर पुलीस कितले दीस ताका प्रोटेक्ट करतले तें म्हाका खबर ना. कळ्ळें मरे? फुटसाल ग्रावंड फातोर्ड्याच्या डेव्हलपमेंटान खंयी भितर इंटरफियरन्स केलें करीत आहा आनी केलें फाटल्या दारांतल्यान, हांव ताका एक्सपोज करतलो आनी लोकांक घरा धाडटलो. मोर्चा येतले घराचेर, हें ताणें तकलेन दवरचें. मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन न्ही तो, मडगांवचो आमदार तो. म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आपूण जाल्ले भशेन मिटिंगो घेता. म्हाका काकूट दिसतालें दामू शिरोडकराची. एक्सपिरियन्स मनीस, ताका फुट्याचो माकड जो केल्लो आहा ओगी दवरला आनी हो आपूण चेअरपर्सन जाल्ले भशेन सांगता दीस एजन्सी आय टोल्ड दीस कलेक्टर वील गो वील मेक दीस फायर. हें कितें फायर? इतले तेंप तूं आहलो कितें केलें? आतां जाला म्युनिसिपालिटी पयलीं नाशिल्ली? लिंडन आसतना तुगेलें आयकनासलें आमी प्लस रिस्पेक्ट दिताले हाका बिकॉज ऑफ हिज एज. नंबर कमी आसतना पसून आनी आतां ताका घाला, ताका सारको कसो वता थंय पिळटा. मडगांवचो फर्स्ट सिटीजन सिट्स बिहायंड आनी मडगांवचो आमदार सिट्स इन द फ्रंट. हें आतां हें जाल्लें आहा. दीस इज बिकम द कल्चर. मडगांव आहा फुटसाल ग्रावंड आसा मडगांवान? आसा? ना मरे? दोळे फुट्टा मरे हेजे. मडगांवान ना ते फातोर्डान येता, दोळे फुटपाक लागले देवाच्या मनशाचे. आतां खंयच्या देवाक आतां कसो प्रसाद दिला हांवें काय बाबा हाजें कितें जाता काय म्हाका देवाची फकाणां करपाची ना, हांव ताजी फकाणां करता. तुमी फाल्यां म्हणशा हांवूय देव मानपी, हांवूय तेच दामबाबाक मानपी. म्हजोय देव सारको पावरफूल देव सप्तकोटेश्वर म्हणटा. म्हाका समजना पूण हे देवाच्या नांवान लोकांक फटोवप आनी ते करप, कितें सांग मारप, मोदी करता हे करता. आनी तुमी तुमकां लोक कितें उलयता तें आयका मरे. ते रातचे फेसबूक बी पळया मरे. आमी पळयताले तेन्ना आमकां गाळी ज्यो पडटाल्यो ते आमी वाचताले आनी आमी आमचे भशेन रिप्लाय दिवंक सोदताले.
हे काय घालना आणि ते दोळे बंद आहा आणि लोकांक पिशे करूंक सोदतात ते माजर पळय दूध पिता ते भशेन जाल्ले आहा आमचे